ज्योति दीप ज्योति जनार्दन दीप हरतु मे पापम दीप ज्योति नमस्तुते शुभम करोतु कल्याणम आरोग्यम सुख संपदा द्वेष विनाशाय आत्मज्योति नमोस्तुते आत्मज्योति प्रदीप्ता. ऑल गोवा टॅक्स प्रॅक्टिशनर्स असोसिएशन हाजो 33rd फावंडेशन डे आज आमी सेलिब्रेट केल्लो आसा. गोंयांत एका टायमार जे बूक रायटर्स म्हणून जे आसलेले स्कॅटर्ड तांकां ह्या एका रुफा अंडर AGTPAच्या अंडर ह्या संस्थेन सगळ्यांक एकत्र हाडलेले आसा. तांकां एक प्रकारचें रेप्युटेशन दिवपा खातीर ह्या संघटनेन खूब प्रयत्न केल्ले आसा आनी सरकार दरबारी जे कितें रिप्रेझेंटेशन्स करपाक जाय, वेगवेगळे सूचना करपाक जाय की कसलेय टॅक्सेशन मॅटर जशें येयलें तातूंतल्यान कितें नवीन एमेंडमेंट जालो की ताजो जो इम्पॅक्ट गूड ऑर बॅड, बरो किंवा वायट, जो कितें इम्पॅक्ट आसता तो ह्या टॅक्स प्रॅक्टिशनरांक सगळ्यान पयलीं ताजो पल्स कळटा आनी त्या खातीर तातूंतल्यान बरे वायट सूचना ज्यो आसा त्यो सरकार दरबारी किंवा जे कोण ह्याच्या संबंधी निर्णय घेवपी लोक आसात तेंच्या पर्यंत पावपाचें दुसरी काम ही संघटना आतां करता. हे संघटनेन आतां आजच्या घडीक जवळ जवळ 150 गोंयांतले टॅक्स प्रॅक्टिशनर्स मेंबर्स जाल्ले आसात. आतां बाकीच्यांची एप्लिकेशन्स येयल्ल्या, सगळ्यांक सर्टिफिकेट वगैरे दिवपाचें काम सुरू जाल्लें आसा. हातूनय ICTPI इन्स्टिट्यूट ऑफ चार्टर्ड टॅक्स प्रॅक्टिशनर्स इंडिया बेंगलोर ह्या संस्थेन चार्टर्ड टॅक्स प्रॅक्टिशनर्स म्हणून जो कितें एग्जाम आतां घेवपाक सुरवात केल्ली आहा तातूंत आज पर्यंत ह्या संस्थेचे 15 मेंबर ते एग्जाम पास जाल्ले आहा. त्यामुळे तेंचें आज अभिनंदन केलें गेलें. तांकांय आज एक संस्थे मार्फत मेमेंटो दिलो गेलो आनी हे प्रोफेशन ओवरऑल ह्या प्रोफेशनची प्रेस्टीज वयर काडपा खातीर तेंच्यांनी जे आपणे प्रयत्न केल्ले आहा त्याच्या बद्दलूय तेंचे धन्यवाद मानलेले आहा. आज अशें दिसून येता की ह्या संस्थेक आनी ह्या संस्थे कडेन संबंधीत आसलेले वेवसायीक जे आसा टॅक्स प्रॅक्टिशनर त्यांच्यात एक प्रकारची अहमयिका लागलेली आसा, कॉम्पिटिशन लागलेलें आसा चार्टर्ड टॅक्स प्रॅक्टिशनर जावपाची. आनी ह्या संस्थेचो अध्यक्ष म्हणून हांव श्रीपाद परब, म्हाज्या बरोबर सेक्रेटरी आमचे दत्ताराम सावंत, आमचे ट्रेजरर राजन फळके आनी आमची सगळी टीम हे प्रयत्न करता की चार्टर्ड टॅक्स प्रॅक्टिशनर हो कोर्स चडांत चड आमचे मेंबर पास जावचे, जेणे करून तांकां UDIN सर्टिफिकेशन करपाक स्कोप मेळटलो, जेणे करून तांचे प्रोफेशनान एक प्रकारचे प्रेस्टिजियस रेप्युटेशन येतलें आनी त्या दृश्टीन ही संस्था खूब प्रयत्न करता. धन्यवाद. In 2025, 12 members passed out together. I'll read out their names. Pranav Vinayak Naik, Abhishek Anand Desai, there is a great future for all these young practitioners. Sky is the limit. Then Dattaram Sawant, our Abhishek Desai, son of Anand, Abhishek Desai, Dattaram Sawant.
Taram Sawant, our secretary, current secretary, and he has taken a lot of efforts in organizing this event. Nityanand Munde. Is son of our very senior member Dinkar. So you can also come forward because it will be a great honor for him that his father is there for his support. Prashant Barve, our past president. He succeeded my presidentship, and I was worried after this thing how whether this association will go in good because he has done exceedingly well when he took over from my as a president. Then Rudresh Naik is also a very upcoming tax practitioner. Rajan Falke, our treasurer, very prominent personality in Porvorim and Panjim Mapsa. All Goa Taxpayers Association हांच्या फाउंडेशन डेच्या निमित्तान हांगा व्यासपीठाचेर उपस्थित जे मुद्दम आपलो वेळ दिवन हांगा आयले ते डॉक्टर सुब्रमण्यम अरुण कुमार ह्या असोसिएशनचे गोयचे अध्यक्ष श्रीपाद परब, सेक्रेटरी दत्तराम सावंत, ट्रेजरर राजेंद्र फाळके, सगळे इमिजिएट पास्ट प्रेसिडेंट आणि टॅक्सेशन चे काम करपी गोंय भरले तुमी सगळे भावांनी भयणां. सगळ्यात पयलीं हांव असोसिएशनचे अध्यक्ष श्रीपाद परब आनी ताच्या संपूर्ण टिमीचे अभिनंदन करता, कारण नवीन जबाबदारी ही तांच्यांनी घेतिल्ली आसा आनी खास करून आज ह्या कार्यक्रमाक म्हाका हांगा उपस्थित केलो म्हणून हांव तांकां धन्यवाद दिता. आमच्या बरवेन म्हजें इंट्रोडक्शन केलें सगळें, म्हजें सादें इंट्रोडक्शन हांव सदानंद थानावडे आनी भारतीय जनता पार्टीचो एक मेंबर, आनी म्हाका सांगा म्हजे बरोबर क्लासमेट किंवा म्हजे बरोबर काम करपी बरेच जाण हांगा आसा. म्हाका येता की प्रसाद आनी हांव म्हाका सेम आमी बरोबर केल्ली कोल्हापूर, आनी हांगा फाटल्यान साजरो नायक बसता तो आनी आमी एका कंपनीन काम करताले, आनी प्रताप जो समोर बसला तो आनी आमी एकाच वाड्या वयले, त्यामुळे बरेच जाण हांव पर्सनली सगळ्यांक वळखता. खूब बरें दिसलें, कारण एक असोसिएशन, कारण बऱ्याचदा कशें आसता की आमी पळय हांव बसले विचार करतालो आनी हांवें परबाकूय विचारलें हो कार्यक्रम तुमी प्रत्येक वर्सा करता काय कशें काय म्हणटा. बोला आमी प्रत्येक वर्सा करता अशें ना,
पण मदीं मदीं आमी करतात. पूण गेली 33 वर्सां तुमी हे असोसिएशन फॉर्म केलें आनी एफिलिएटेड टू नॅशनल, आनी ताच्या भितर एक रिकॉग्निशन आसा ताका. आनी हे करता आसतना कारण केवळ 33 वर्सांत केवळ 5 अध्यक्ष जाले. त्यावेळी तुमचो एकमेकाचेर फेथ एकदम बरो आसा, कारण जसो टॅक्स पेयर तुमचेर फेथ दवरता तसो तुमी एकमेकाचेर दवरता तें सगळ्यांत बरें. पूण हे सगळें करता आसतना म्हाका दिसता की एक वेगळें रिकॉग्निशन, कारण आपलें असोसिएशन हेका व्हड करपाचें काम तुमचेच आसा. आनी हांव हांगा बसल्या बसल्या विचार करतालो की गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स तेन्ना एखादो फावंडेशन डे किंवा इन्स्टॉलेशन सेरेमनी करता त्या वेळाचेर ते आपल्या भायर बाकीचे जे लोक आसात तांकांय थंय आपयता, आनी त्यामुळे ताका एक वेगळें रिकॉग्निशन येता. त्यामुळे टॅक्स पेयर्स असोसिएशन म्हणजे तुमी जे प्रॅक्टिशनर्स असोसिएशन जे आसा टॅक्स हे करपी त्यांच्यानी सुद्धा अशा पद्धतीचे जे इन्स्टॉलेशन आसा ताका एक व्हडपण अशें दिवंक जाय. म्हणजे तुमचे बरेच जण तुमी तुमचे क्लायंट आसतले की समाजा भितर कांय प्रतिश्ठीत लोक आसतले, तांकां घेवन जर एखादें केलें जाल्यार एक ताका वेगळें रिकॉग्निशन येता, स्टँडर्ड येता. कारण आज आमी पळयलें आसत जाल्यार तुमी जे काम आमचे चार्टर्ड अकाउंटंट करतात ताच्या भितरल्यान खऱ्या अर्थान खरें सकयल वचून चड काम जर कोण करता आसता जाल्यार तुमी करता आसतले. कारण तुमकां बेजीक जें आसा हें सगळें सकयलें भितरलें सगळें खबर आसा. आनी बरेच जाण कशें आसा की तुमी सगळे टॅक्स पेयर वेगवेगळ्या शहरांत जे प्रॅक्टीस करतात, तशें चार्टर्ड अकाउंटंटांचें कांय नांव आसा तशा पद्दतीचें तुमचें त्या शहरा भितर नांव आसा. म्हाका जेन्ना काल पयर म्हाका जेन्ना आमच्या हांवें परवान दिलें तेन्ना म्हाका प्रतापाक परब लागनासलो फोन, हांवें प्रतापाक फोन केलो. आमळे तो पवार टॅक्स कन्सल्टंट म्हणजे म्हाका याद जाता की हांव ज्या वेळाचेर आमी शिकताले त्या वेळाचेर पवार असोसिएट टॅक्स पेयर एक वन ऑफ द बरें व्हडलें नांव आसलें पणजे भितर. आनी त्यामुळे तांकां सुद्दां एक वेगळें ह्या हातून सुद्दां एक वेगळें रिकॉग्निशन आसा. कारण तुमी मिडल मॅन आसात टॅक्स पेयर आनी सरकार, आनी त्यामुळे सरकाराच्या हातूंतल्यान तुमी तांकां एक तेंचे पयशे सेव करून तांकां सरकाराकूय रिवेन्यू मेळोवन दिवप आनी टॅक्स पेयराक कशा पद्दतीन ताका एडवायस करप हें करणारे म्हणजे तुमी सगळे. आनी त्यामुळे तुमकांय रिकॉग्निशन हें समाजा भितर मेळूंक जाय आनी तुमचें रिकॉग्निशन सगळी कडेन नांव जेवूंक जाय. आनी म्हणून अशा पद्दतीचो ज्या वेळाचेर कार्यक्रम करतात त्या वेळाचेर प्रेस आसत किंवा एखादे त्या हातूंतले कांय प्रतिश्ठीत लोक जे आसात तांकां जर आपयले आसत जाल्यार एक तेचो कार्यक्रमाची उभारी वयर येता आनी सबंद गोंयभर एक नांव जाता. म्हणजे चेंबराचें हांव पळयता की गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स ते ज्या वेळाचेर आपलें इन्स्टॉलेशन करतात त्या वेळाचेर गोंयचे सगळे बिझनेसमॅन थंय येतात. म्हणजे सगळेच जाण कितें त्याचे मेंबर आसता अशें ना, पण तांकां जर आपयले तांकां एक जेवण घालें आसत किंवा चार्जे कितें आसत थंय ते जाल्यार एक वेगळेपण एक उभारी ह्या असोसिएशनाक येता. त्यामुळे हांव रिक्वेस्ट करता परबाक आनी तुमकां की तुमी सगळ्यांनी हाचो विचार करचो आनी इन्स्टॉलेशन डे जो आसा तो एवरी इयर करूं जाय. कारण दीस इज एक ऑपॉर्च्युनिटी आसा, संदी आसा की ज्या निमित्तान तुमी सगळे एकठांय मेळपाक शकतले. हांव हांगा पडटालो की हांवें जशें ज्या वेळाचेर बजेट जाता अशा वेळाचेर आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री ते वेगवेगळ्या असोसिएशनाक मेळटा, म्हणजे चार्टर्ड अकाउंटंटांक मेळटात, आदोगादांक मेळटात. हांव तांकां ह्या वर्सा रिक्वेस्ट करता की फुडली बजेट जेन्ना जातली तेन्ना तुमच्या असोसिएशना बरोबर तेंच्यांनी इंटरॅक्ट जावचें. कारण तुमी बरेच जाण जे तुमकां सगळ्यांक एक्चुअल कितें आसा की एखादें GSTच्या संदर्भात एखादें त्रास आसा आसत जाल्यार कितें करपाक जाय ह्या तरेतलें बेजीक इन्फॉर्मेशन जें आसा एक ग्रावंड लेवलची इन्फॉर्मेशन तुमी सगळे दिवपाक शकतले. आनी त्यामुळे तुमचे बरोबर जर इंटरॅक्ट जालो तुमच्या समिती बरोबर, कारण सगळ्यांक एकठांय आफोवन हाडून डिफिकल्ट आसत जाल्यार निदान एटलिस्ट तुमकां समिती आनी त्यामुळे तुमची समिती तुमचे कडेन इंटरॅक्ट तुमचे कडेन एखादें सजेशन घेतलें आसत जाल्यार म्हाका दिसता त्याचो एक व्हॅल्युएबल अशें सजेशन तुमी दिवपाक शकतले. म्हाका दिसता की गोंया भितर ज्या वेळाचेर एज अ मेंबर ऑफ पार्लिमेंट एखादें सजेशन किंवा एखादे प्रश्न तुमकां जर आसत जाल्यार डेफिनेटली तो म्हजे कडेनूय दिवपाक हरकत ना, जो हांव पार्लिमेंटान रेज करपाक शकतलो. बऱ्याच जाणांचे इंडिव्हिज्युअल केसीस येतले की गोंयांत आमचें एक वेगळें हिंदू डिवायड हे जो आमचो लॉ जो आसा आपलो इन्कम टॅक्साच्या संदर्भात त्यामुळे आमकां हांगासर मातशें वेगळें म्हणजे ऑल इंडिया इट इज 12 लाख जरी असले आसत जाल्यार गोंयांत ताचे 24 लाख जातात. कारण जेणे करून इट इज जर जर आसत बिझनेस किंवा प्रोफेशनल इन्कम आसत आनी त्यामुळे नवीन कांय जे ऑफिसर येतात तांकां एकदां समजना आनी मागीर ते तेंचे रिफंड जे आसा ते दिना. पण त्या संदर्भातलें म्हाका एक सजेशन दिलें, हांवें तो रेज केलो पार्लिमेंटान आनी मागीर ताच्या नंतर आमचे फायनान्स मिनिस्टरान ताका हे धाडलें की ताचें हें जें आसा हाचें सोल्युशन दिवपाक.